नागजर वजरी जंक्शनार गोरवा कापटून दुचाकी वयल्यान पडून एक चली जखमी जाली। भाजपाची गजाल म्हळ्यार रस्ते जशे अजून खड्डेमुक्त जायनात तशे सरकारान उत्तर दिवन सुद्धा रस्ते गोरवा मुक्त जाले नात। रस्ते आडून रात दीस थपकल मारून बसपी ह्या गोरवाचो प्रश्न नेमको कोण हाताळटलो, पंचायत काय सरकार? भाजपाचीच एक पदाधिकारी आपल्या सरकाराक विचारता। भौशीक सुवातावयले साबार प्रश्न लोकांक कितलीशीच वर्सां जालीं सतायत आसात। तातूंतलो एक म्हटल्यार रस्ते आडावन बसपी गोरवां। आदी गोरवांक गोठे आसताले, कितें कोण जाणा, गोशाळा आयल्या उपरांत परते चित्र पळोवपाक मेळटा। गोठ्यांतलीं गोरवां रस्त्यार दिसतात, लोकांचो बळी घेतात, गोरवांचोय बळी वयता। दर एके असेंब्लीत हो प्रश्न येता, ग्रामसभांनी येता, मुख्यमंत्री, मंत्री, सरपंच, पंच तात्पुरते उतर दिवन निबोन व्हरतात, पण परत परिस्थिती जैसे थे। ऐकात पेडणे भाजपाची ट्रेजरर वृषालीक। आमी आतां घरा कडल्यान भायर सरले कासारवंड्याच्यान येवपाक पेडण्या वचपाक, तेन्ना आमकां पुर्वाक एक एक्सिडंट जालो असो कळ्ळो। तेन्ना आमी देंवली गाडयेंतल्यान आनी पळोवपाक गेले जाल्यार ते चेडू म्हणजे ते गाडी एका गायीचेर बसले आनी ते फाटल्यान बसलेले चेडू सकयल पडला। आनी अशें हे चालूच आसता, गाडये मशीनचेर बसप, गायींचेर बसप आनी अशें। पूण जबाबदार कोण, तेका कोणी व्हरपाचें, ते गायींक कोणी रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवपाची, पंचायतीन घेवपाची, गव्हर्मेंटान घेवपाची, कोणी घेवपाची? आनी असो आतां एक भंय दिसता की रातचे कोणें नायटीसून येता, ती झमेद आसूंक शकता आनी अशी जर गाडी मारली, ते कितें जालें जाल्यार तेका कोण जबाबदार? आतां अशी गोरवां आतां हें आहा ती नागजर वजरी जंक्शनाचेर नानाशेठ सभागृह आहा, थंयच आहा हें। आनी तेच्या पयलीं आमकां स्टार्टींग आमी नागजरी येता आसतना थंय मेळ्ळें आमकां तशें, आनी तशेंच आमच्या कासारवंड्यात थंय आमकां तशेंच ते गायीन मेळ्ळें। आतां एक हो व्हडलो प्रश्न जाल्लो आहा की हेंची जबाबदारी कोण घेता? गव्हर्मेंट घेता, पंचायत घेता, की ते गायीचे मालक आसात ते घेता? कितें करपाचें? आतां म्हाका अशें दिसता की सरकारान हेचेर कितें तरी एक्शन घेवपाकूच जाय, जाल्यार अशे इन्सिडंट जायत रावतले। तेन्ना म्हाका खरी रिक्वेस्ट करपाचें आहा सरकारा कडेन की हेचेर कितें तरी एक्शन जावंक जाय म्हणून।